नमस्कार. समेत पळोवप्यांक माये मोगाचो उर्बे बरीत येवकार. इश्टानो, आमचो देश 1947 सुटके उपरांत 1950 सालान आमी प्रजासत्ताक म्हणजे रिपब्लीक जाले, गणतंत्र जालो भारत देश. आनी ताजी एक दीस पयलीं म्हणजे 25 जानेवारी 1950 ह्या दिसा भारतीय वेंचणूक आयोगाचो जल्म जालो. म्हणजे भारतीय वेंचणूक आयोग हो आमच्या संविधाना पेक्षा एक दीस ताजो पयलीं जल्म जालो. आनी ताजे नंतर विंगड विंगड वेंचणुको आमी घेत आयिल्ले आसा गेले 70 वर्सांनी. 25 जानेवारी गेले 10 वर्सांनी आमी राष्ट्रीय मतदार दीस म्हणून मनयतात. आनी त्या दिसा एक विशेष अशी थीम घेवन वावर वेंचणूक आयोगाचो कित पर्यंत पावला, विंगड विंगड घटक जे लोकशायेन आमचे मतदार राजा आनी राणी म्हणून तांकां वळखल्ले वता, तांकां कशें आत्मसात करून घेवपाचें, तो दीस हो 25 जानेवारी दर वर्सा गेली 11 वर्सां आमी मनयतात. हे विशयाचेर आज उजवाड चड घालपा खातीर आज म्हजे बरोबर पणजी दूरदर्शन केंद्राचे स्टुडियोन 3 मानेस्त जे गोंय वेंचणूक आयोगाक विंगड विंगड पद्दतीन हो वावर फुडें व्हरपाक मजत करतात ते हांगा आयिल्ले आसात. वेळ काडनासतना तांची पयलीं तुमकां वळख करून दिता. म्हजे बरोबर आसा दोतोर जर्वासियो बाब मेंडीस, जे जावन आसा स्वीप नोडल अधिकारी उत्तर गोंय आनी ताजे भायर ते एडिशनल डायरेक्टर उच्च शिक्षण गोंय सरकार. येवकार सर तुमचो. देव बरें. ताजे बरोबर आमगेली मॅडम इशाबाई सावंत, जी जावन आसा अंडर सेक्रेटरी रेव्हेन्यू आनी फॉरेस्ट गोंय सरकारान, पूण तांकां होय बी तांकां वावर आसा जो स्टेट नोडल अधिकारी म्हणून ती वावर पळयतात. येवकार मॅडम तुमचोय बी. आनी निमाणे सुवातेर आमगेली दिपालीबाई नायक, जी जावन आसा स्वीप नोडल अधिकारी दक्षिण गोंय. मॅडम तुमकांय बी येवकार आनी आयच्या दिसाची सगळ्यांक तुमकां परबी आमकां आयच्या दिसाची. सर, पयले सुवातेर जो आमी हो दीस मनयतात, हो दीस म्हणजे सर्वसामान्य आमचो मतदार राजा आसा ताका आत्मसात करून घेवपाचो बेस बरे पद्दतीन भारत वेंचणूक आयोग काम करता आनी गोंय आमचे वेंचणूक कार्यालय ताका मजत करता. हे वर्साची थीम हाजेर तुमी मातशी उजवाड घाला. ह्या वर्साची थीम प्रत्येक वर्साक एक एक थीम आसता आनी ह्या वर्साक वेंचणूक आयोगान एक बरीचशी थीम घडोवन हाडल्या. ते म्हणल्यार आमच्या मतदारांक सबळ, सतर्क, सुरक्षीत आनी माहितीगार करपाक. बरोबर. इंग्लिशेन तर आमी म्हणलें जाल्यार टू मेक आवर वोटर्स एम्पावर्ड, विजिलंट, सेफ अँड इन्फॉर्म्ड. बरोबर. आनी आमचो तो लोगो तर आयज पळयलो, त्या लोगोचेरूय तो हें आसा, रेखाल्लें आसा. हय. आमी आतां जेन्ना आमी सबळ म्हणटात, एम्पावर्ड म्हणटात, थंय आमी जे जे सगळ्यांक वोट करपाक, सगळ्यांक मत दिवपाक तांकां आमी आदार करतात. बरोबर. मागीर आसा सतर्क, विजिलंट. बरोबर. वेंचणूक आयोग एक ॲप घेवन आयला, सी विजील म्हणून. बरोबर. आनी थंय मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट तर खंयच्यान तर वायोलेशन जाता तें कोणेय नागरिकान तें कळोवपाक तांकां मेळटा. तिसरें म्हणटात तें सुरक्षीत. बरोबर. सुरक्षीत, सेफ, म्हजें मत वता काय ना जे कॅन्डिडेटाक हांव घालपाक सोदतां. बरोबर. बरोबर. आयज EVM आसातच, तेज्या बरोबर व्हीव्हीपॅटूय इंट्रोड्यूस केल्या. बरोबर. आनी तितून तुका 7 सेकंड कळटा बाबा आपलें वोट तें घातलां, गेल्या त्या मनशाक, त्याच मनशाक गेला काय ना तें. बरोबर. आनी चवथें म्हणटात तें इन्फॉर्म, माहितीगार एक वोटर. बरोबर. आनी हे वोटराक जी जी माहिती जाय बरोबर ती वेंचणूक आयोग दिवपाक जाता ते आपले परीन कितें जाता ते भाशेन प्रयत्न करता. हय, बरें सांगलें दोतोर तुमी. दिपालीबाई, जशें दोतोर उत्तर गोंयान काम करता तशें तुमी दक्षिण गोंयान काम करता. मतदार हो आमचो मुळावो अधिकार लोकशायेन अशें आमी मानता. आनी आमच्या देशान जवळ जवळ 90 करोड वोटर आसा. आमचें गोंय हें सुपुल्लें राज्य. हातून वोटर आसतले 10-11 लाख वोटर आसतले. दक्षिण गोंयान तुमचे 6-7 लाख वोटर आसतले. दक्षिण गोंय आमचो जिल्लो जो आसा तातूंत जवळ जवळ 21 मतदारसंघ आसा विधानसभेचे. हे 21 मतदारसंघ, पूण तातूंत कितलोसो गांवगिरो वाठार आसा, शहरी भागूय आसा. हे भागा मेरेन प्रत्येक मतदारा मेरेन पावपाचो, जावं आमची लोकसभा किंवा विधानसभेचे सेगमेंट, जावं आमचे ग्रामपंचायती, जावं आमच्यो जिल्हा पंचायती, नगरपालिका, ह्यो सगळ्यो दक्षिण गोंयान आसा. तुमी कसो कितें वावर पळयला दक्षिण गोंयान हो राष्ट्रीय मतदार दीस बेस बरे पद्दतीन मनोवचो म्हणून?
आम्ही आता प्री कोविड आणि पोस्ट कोविड बरोबर, म्हणजे बरोबर. कोविड सुरू हे पॅन्डेमीक जावच्या पयलीं आणि नंतर हाजे खातीर आमी चॉकआउट केल्ले आसा प्रोग्राम, एक रूपरेक्षा केल्ली आसा आणि तातूंत आमी पयलीं रॅलीज काडटली, अवेरनस करतली आणि शाळा कॉलेजींनी भुरग्यांक नवीन एनरोलमेंट करपाक प्रोत्साहीत करतली, टू बी वोटर आणि जे आतां जे 9वी 10वेक आसा आणि आतां ते अटेंड करतले एज हय, हय. 11वी 12वीक वतले तांकां नवीन वोटींग करपाक बरोबर, प्रोत्साहन बरोबर, करपाचें, बरोबर. तांच्या कॉलेजींनी फॉर्मां दवरून तांची ऑनलायन एप्लिकेशन्स घेवन तांचेर रोखडे आमी आय कार्ड्स एपिक कार्ड्स दितालीं. कार्ड, हय. अशें करून आमी सगळो प्रोग्राम कॉलेज वायज एम्बेसेडर्स आणि रिप्रेझेंटेटिव्स नेमून आमी केल्ले आसात. आणि पोस्ट कोविड आसा ते आमी वेबिनार्स केल्या, कित्याक मतदार राजा हो सुरक्षिताचो हय, हय. पॅन्डेमिकान ताणें ह्या कोविडाच्या महामारीन ताणें भायर सरचें न्ही म्हणून ताज्या कन्विनियन्सा खातीर आमी घरा कडल्यान तांणी आमकां रिस्पॉन्स दिवचो म्हणून आमी वेबिनार्स घेतल्यात आणि तांचे कडेन कॉन्टेक्ट आमी थ्रू BLO बूथ लेवल ऑफिसर आसात आमचे, तांच्या बूथ लेवल ऑफिसरा थ्रू आमी तांकां कन्वे केल्ले आसा. बरोबर. आणि दुसरे आनी प्रोग्राम आखिल्ले आसा आमी जे आमी फुडें व्हरतलीं बरोबर. आतां अजून हय. हे आसात. आणि दुसरें म्हणजे हो जो नॅशनल वोटर्स डे आमी मनयतले सावथ जिल्ल्यात. उत्तर दक्षिण दक्षिण जिल्ल्यान, तो आमी कलेक्टरेट ऑफिसान आसतलो हय. आणि 4थ्या फ्लोराचेर बरोबर. करतले थंय प्रोग्राम आमी आसतलो. आमच्या कॉन्फरन्स हॉलान. आणि त्या हातून आमी बरे ते आमचे इलेक्टरल ऑफिसर्स, EROs, AEROs, बूथ लेवल ऑफिसर्स आणि ज्यांची कॉन्स्टिट्युएन्सी खूप स्वीप एक्टिविटी करून बरी हे म्हणजे ह्या मतदारांक प्रोत्साहीत करपाचे खंयच्या हातून चड घेतला तांकां. आणि दुसरें सगळ्यात इम्पॉर्टंट म्हणजे आमी 2 स्पेशल इनामां दिवंक पळयता, म्हणजे फेलिस्टेशन करपाक पळयता, सन्मान करपाक पळयता जो ओल्डस्ट वोटर आसा तो, म्हणजे वयान ओल्डस्ट. हय, हय. आणि दुसरें BLO जाणें मॅक्झिमम वर्सां सर्वीस दिल्या, हय. म्हणजे BLOन जितली म्हणजे जितली चड वर्सां ताणें सर्वीस दिल्या ताका चूज केला आणि तांकां दोगांयकूय आमी फेलिस्टेट करपाचें सत्कार ठरयलां. करपाचो आसता हय हय. हय. आणि त्या प्रोग्रामान आमी आमचे 2 आयकॉन्स आसात, 2-3 तांचे आमी फिल्मां दाखयतले. आणि आमचे जे सांगेचे डेप्युटी कलेक्टर आसा तांणी एक फिल्म केल्ला जागृत गोंयकाराचें, ताजे आमी एक फिल्मींग दाखयतले त्या दीस येतले. आणि ह्या वर्सा आमचे मोस्ट ऑफ द हे आसा ते एपिक ह्या हाजे लॉन्च आसतले, ताजेर आमी मतदारांक आणि आमच्या सगळ्या जागरूक नागरिकांक सांगपाक पळयतले की तुमचे कितले ॲप्स आसा ते तुमी कशे वापरूं शकता, कशे करूं शकता. आणि आमच्या आयकॉना थ्रू तांच्या थ्रू आमी पावयतले. पावपाचो यत्न आसतो. आतां जशें मॅडमीन दिपाली मॅडमीन म्हणलें पळय ॲप्स म्हणले तेणें, आतां ॲप हे ईशाबाई तूं राज्य नोडल अधिकारी गोंय वेंचणूक कार्यालया वतीन वावरपा येता. आतां हे कोविडाच्या महामारीच्या दिसांनी नवे वोटर किंवा आमगेले दिव्यांग वोटर किंवा विंगड वोटर जे पळय ह्या आमच्या पद्दतीन आसा तांकां सम्मिलीत करून खरंच वेंचणूक आयोगाचें जें स्वप्न आसा नो वोटर टू बी लेफ्ट बिहायंड, सगळ्यांक ह्या हातून घेवन वचपाचें हो लोकशायेचो व्हडलो उत्सव महोत्सव, ताका तुमी कसो कितें वावर हे एपाचे जरिये हे कोविडाच्या दिसांनी कशें कितें फुडें व्हरपाचो थारायला? जशें आतां सरांनी सांगिल्लें की CVGIL एपा बद्दल सांगलें, मॅडमीन सांगलें EAP. सो आमी न्ही जेन्ना ECI इलेक्शन कमिशन जेन्ना स्वीप स्ट्रॅटेजी प्लॅन करता तेन्ना आमकां एक फ्रेमवर्क दिल्लो वता. सो एवरी इयर म्हणजे प्रत्येक वर्सा हो फ्रेमवर्क आसता आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक राज्यान त्या फ्रेमवर्का भितरूच रावन वेगळे वेगळे प्रोग्राम आंखपाचे आसता. सो मागीर ते प्रोग्राम एकदां प्लॅन जाले म्हळ्यार वर्सभर आमी कितें प्लॅन कसले प्रोग्राम इम्प्लिमेंट करतले ताची पयलींच पूर्व कल्पना आमकां ECIक दिवची पडटा. आनी त्याच फ्रेमवर्कान अशें आमी नवीन सुद्दां कितें तरी इंट्रोड्यूस जर करतले जाल्यार आमकां ती परमिशन घेवची पडटा ECI कडल्यान. सो ही स्वीप स्ट्रॅटेजी पयलींच प्लॅन जाल्ली आसता. फूल वर्स आमी कितें कितें प्रोग्राम्स करतले कॅलेंडर केल्ले आसता की ह्या म्हयन्यान हे जातले म्हणून. सो टेक्नॉलॉजिकल इंटरवेन्शन्स ह्या वर्सा खूब जाले ECIचे. आतां तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार 20 वेगळे तरेचे ॲपूच आसात, 20 वेगळे तरेचे टेक्नॉलॉजिकल इंटरवेन्शन्स आनी 10 मेन ॲप आसात जे आमी यूज करतात.
आणि जशें आमी म्हणलें वेगळ्या वेगळ्या कॅटेगरीच्या वोटर्सांक घटकांक, हय, घटकांक हे इतले युजफूल जाल्ले आसा. जशें आमी म्हणपाक शकता की वोटर्सांक लागून वोटर हेल्पलायन एप आसा. बरोबर. आतां वोटर हेल्पलायन एप हो इतलो सिंपल युजर फ्रेंडली हय, एप हय, आसा हय, हय. की हातून जर म्हाका हय. आतां सुद्दां म्हाका म्हजें वोटर आयडी कार्ड पळोवपाक जाय, आय एम ऑलरेडी रजिस्टर्ड वोटर, बरोबर. जाल्यार तातूंत हांवें म्हजें इन्फॉर्मेशन घातलें, एट अ क्लिक ऑफ बटन म्हणटा तें म्हजें फूल सगळो data येता. डेटा येता फूल. मागीर म्हजो बूथ खंय आसा, म्हज्या बुथाचेर कितें फॅसिलिटीज Facility आसात ते आसा. इतलेंच न्ही तर ते वोटर हेल्पलायन एप हय. हातून इतली इन्फॉर्मेशन आसता हय. की फूल अख्खे इंडियेन खंयच्या खंयच्या राज्यांनी कितें कितें स्वीप एक्टिविटीज जाला, हय, हय. खंयचें इलेक्शन ती केन्ना म्हायती जालें, मेळटा. कॅन्डिडेट्स कोण आशिल्ले, हय, हय. तांकां कितले वोट्स मेळ्ळे, इतले आसून आतां फुडें प्रोग्राम कितें आखला किंवा प्रेस रिलीज ECIचे कितें आसा, फुडें पॉलिसीज कितें आसा, फुडें आनी कितें लॉन्च जावपाचें आसा, ही सगळी म्हायती आमकां ते वोटर हेल्पलायन मेळटा. एपान मेळटा. मेळटा. हो जालो वोटरांक खातीर. केशवभाई तुमकां हे खिणाक इंटरप्ट करून हांव मुद्दम विचारूं सोदतां की हे एप तुमी म्हणटा पळय आतां 20-25 एप म्हणले तुमी आतां, हे आतां आमचे गांवगिरो वाठार, शहरी भाग हे मतदारां मेरेन पावोवपाचो, आतां गोंय वेंचणूक कार्यालय आल्तीन पणजे हांगा स्थित आहा, म्हणून हे तळागाळा मेरेन पावपाचो तुमी कितें यत्न बी केल्लो आसा हे संदर्भान? ह्या संदर्भान सांगतले जाल्यार आमचे दोन्ही नोडल ऑफिसर्स नॉर्थ आणि साऊथ हय, तांच्यांनी हय. खूप प्रयत्न तरेतरेचे केल्या. खूप प्रयत्न केले आसा आनी विंगड अशे कार्यावळी तांच्यांनी थंय राबयल्ले आसात आपापल्या डिस्ट्रिक्टांनी. सो कशें जाता जशें आमी सांगिल्लें की एक फ्रेमवर्क आसता, त्या फ्रेमवर्कानूच आमकां तें काम करचें पडटा. जशें एक स्टेट लेवलाचेर मिटींग जाली, मागीर ते डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर आमी डिसायड करता की मिटींग जातली. सो AEROs आनी AEROs जे डेप्युटी कलेक्टर्स आनी मामलेदार आसता, आतां प्रत्येक मामलेदाराक आनी डेप्युटी कलेक्टराक एक कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, 40 जर कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आतां, ताका प्रत्येकाक एक मामलेदाराक दिल्ली आसा ती. मागीर त्या मामलेदाराची मिटींग घेवप, मागीर प्रत्येक मामलेदार म्हणजे ऑफिसान प्रशासकीय काम म्हणटात. हय, हय. प्रशासकीय काम हे बेसबरे पद्दतीन जावचें बरोबर. म्हणून गोंय वेंचणूक आयोग सदांच कार्यरत आसा. हय. दोतोर तुमकां हांव विचारूं सोदतां, कित्याक तुमी एक टिचर बेजिकली, तुमी उच्च शिक्षण संचालनालयाचे एडिशनल डायरेक्टरूय आहा. हे आमचे नवे वोटर तरतरीत आमचे करकरीत म्हणटात तशे, हय, हय. 18-19 आनी जशें मॅडमीन म्हणलां 17-18 जे उच्च माध्यमीक विद्यालयान आसा आनी प्रोस्पेक्टीव वोटर्स हांचे खातीर इलेक्ट्रोल लिटरसी क्लब म्हणून बेसबरो उपक्रम हाडिल्लो आसा भारतीय वेंचणूक आयोगा वतीन. हो उपक्रम फुडें व्हरपा खातीर तुमी एज अ टिचर आनी हे नवे आमचे कितलेशेच तरणाट्यांक भितर आत्मसात करपा खातीर कसो कितें वावर चलता? प्रत्येक इन्स्टिट्युशनान, प्रत्येक शाळेन उच्च माध्यमीक शिक्षण तितून हायर सेकंडरीनी इलेक्ट्रल लिटरसी क्लब आसातच आनी ते बरे पैकीन काम करतात. कॉन्स्टंट मॉनिटरींग जें पळय आसा तें चालू आसता. आतां तुमी म्हणल्यार तरणाटे आनी वेंचणूक आयोगाचो एक टार्गेट म्हणटा ते तरणाट्यांक धरपाचें. बरोबर बरोबर. पयरूच आमची क्रिकेट सिरीज जाली जिखली आनी आमी जिखले. तरणाट्यांनी तातूंत दाखयलें. तुमी सारकें उलयलें, तरणाट्यांनी जिखली आनी आय थिंक दॅट इज अ वॅलीड पॉयंट. तो इतलो पॉयंट बरो आसा की आमी जिखले, आमचें रगत पासून चड जालें हितून. आनी म्हाका दिसता ही टार्गेट जी आसा वेंचणूक आयोग करता ती बरी भाशेन करता. आतां कॉलेजीन जे भुरगे येतात आमी तांकां पयलीं विचारतात, तेंचे एडमिशन फॉर्माचेर पासून आमी ती म्हायती काडटात की तुमी एपीक केलां काय ना. जर तर करूंक ना आमी थंय तांकां आदार दितात की तुमी रेजिस्टर जावचे. की आमचो एक मोख आसा की जे भुरगे येतात ते एक पूण भुरगो फाटीं व्हरूंक जायना. आपूण रेजिस्टर जायनासतना नो वोटर टू बी लेफ्ट बिहायंड, नो वोटर टू बी लेफ्ट बिहायंड. मागीर वोटर सोडूनच दिया, त्यांनी रेजिस्टर तरी करपाक जाय पयलीं. तें आमी तेजेर खूब आमचें ध्यान आसता. आनी प्रत्येक कॉलेजीन एक नोडल ऑफिसर आसता, इन्स्टिट्युशनान एक नोडल ऑफिसर आसता आनी ती तेची जबाबदारी आसता, हेड ऑफ द इन्स्टिट्युशन, आनी ते बरे भाशेन मॉनिटरींग करता, कॉर्डिनेशन करपाचें. सर, जे आमचे मतदार 18, 19, 20, 21 पिरायेचे आसा, जे शाळा महाविद्यालयान कांय कारणां लागून वचूंक शकनात आनी नोकरेक गेल्ले, म्हणजे उद्योगीक आस्थापनांनी किंवा खंय प्रायवेट कामाक आसता, तांकां कशें तुमी टॅप करतात आनी तांकां हे प्रवाहान कशें भितर घेवन येता? हे बरे प्रश्न विचारला तुवें की हे भुरगे जे फॉर्मल सिस्टमान ना तांकां आमी कशें टॅप करता. एक म्हणटा तें आमचें नेहरू युवा केंद्र, आमी तितून ते खूब जाण वांटेकार ते वांगडी आसा तेंचे. दुसरी गजाल म्हणटा ती आमचे क्लब्स आसा, स्पोर्ट्स क्लब किंवा कल्चरल क्लब्स, आमी थंयच्यानूय तांकां रीच आवट करून वावरतात.
आनी गेल्या वर्साक आमी जेन्ना आमचो NVD केल्लो हय. तेन्ना एक खाशेल्ले भाशेन हय. यूथ हय. क्लबांक स्पोर्ट्स क्लबांक आपयल्ले वांटेकार जावपाक हय, हय. स्पेशल इन्विटेशन दिल्लें बरोबर. आनी तितूंतल्यान आमी तेंकां हें करतात आनी दुसरी म्हणटा तें वोटर अवेरनेस फॉरम आसा मागीर आमच्या बायलांची संघटना आसा वी रीच आउट टू देम महिला मंडळां महिला मंडळां आनी थंय यंग लेडीज आसतात तेंकांय आमी रीच आउट करतात. हय, हय, हय. बरें सांगलें सर तुमी. मॅडम ऐशा, आतां जशें सरान म्हणलां हे जाले आमचे तरणाट्या भायर आज जर आमी पळयत आमच्या देशांत विंगड विंगड घटक आसात जे वोटर म्हणून आसात, जातूंत ट्रान्सजेंडर लोक आसा, जातूंत दिव्यांग लोक आसात, पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी PWD म्हणटा. भारत वेंचणूक आयोग हाजेर भरपूर भर दिता. हे सगळे हांकां रीच आउट जशें सरान म्हणलां हे रीच आउट करपा खातीर गोंय वेंचणूक कार्यालय कशें कितें गोंया पुरतें कशें कितें वावर चलता? प्रत्येक वर्सा एक थीम आसता इलेक्शनाचो. सो 2 वर्सां पयलीं एक्सेसिबल इलेक्शन्स म्हणून थीम आशिल्ले. जेन्ना आमी एक्सेसिबल म्हणटा तेन्ना आनीक वर्ड आमी शब्द यूज करता इन्क्लुझीव म्हणल्यार सगळ्यांक बरोबर घेवन सर्वसमावेशक. हय. तेन्ना आमी नवीन ॲप लॉन्च केल्लो PWD ॲप. आतां हो PWD ॲप असो ॲप आसा की हांव जर दिव्यांगजन आसा जाल्यार हांवें तो म्हज्या मोबायलाचेर प्ले स्टोरान वचून हांवें तो डावनलोड केलो की तुमकां खबरच आसतलें एज पर द 2016 डिसेबिलिटी ॲक्ट 21 तरेचे डिसेबिलिटीज आसा त्यो वेगळ्यो आसता. एक मनशाक पळयल्यार सुद्दां तुमकां कळपाना की कितें इवन रायट फ्रॉम ब्लड डिसऑर्डर सुद्दां ती सुद्दां दिव्यांगान येता. सो त्या दिव्यांगजनांक जी डिसेबिलिटी आसा ती ताणें रेजिस्टर करपाची. ताज्या वयल्यान ताणें फॉर्म भरूं येता, रिक्वेस्ट करूं येता की म्हाका पोलिंग स्टेशनाचेर व्हीलचेअर जाय, पिकअप एंड ड्रॉप फेसिलिटी आसा ताका, अश्युअर्ड फेसिलिटीज म्हणजे सगळ्या तरेची ताका फेसिलिटीज पोलिंग स्टेशनाचेर मेळटा. मागीर ते एक फावटी ताणें ते रेजिस्टर जर केलें की BLO ताच्या घरा वतलो आनी ताचे सगळे ताका सगळ्यात जाय त्या भशेन ताका एसिस्टन्स दितलो, तांचे पर्यंत पावयतलो सगळी सुविधा. सो इन्क्लुझीव इलेक्शन जे सारके खऱ्या तरेन काळाची गरज आसा. हय मॅडम, तुम्ही एक बायल मनीस, तुम्ही एक सरकारी अधिकारी, 8 मार्च हो आंतरराष्ट्रीय महिला दीस म्हणून मनयता. आमकां खूब खोस भोगता जेन्ना वेंचणूक आयोग जेन्ना पळय मतदान जाता तेन्ना पोलिंग बूथ रंगयतात आनी अशे पोलिंग बूथ पळयले आमी गोंयान राज्यान सुद्दां जातून अशे बायलां खातीर म्हणून स्पेशल न्ही पूण तातूंत सगळे जे पळय पोलिंग पार्टी आसता, जे पळय सिक्युरिटी आसता, हे सगळ्यो बायलो आसता. म्हणजे 50% आमचे वोटर ह्यो आमच्यो भयणी. हाजे खातीर तुमी एज ए नोडल अधिकारी दक्षिण गोंया पुरते कशें कितें वावर पळयता हे संदर्भान चडांत चड आमच्यो भयणी मतदान केंद्रार येवच्यो आनी जशें सरान म्हणलां तांकां जागृताय करची तांचे हक्का बाबतींत. ह्या म्हज्या कार्यान हांव म्हजे डिपार्टमेंटल अंगणवाडी वर्कर्स आसात न्ही तांकां आमी कार्यान्वीत करतात. जेन्ना आमचे तालुका वायज प्रोग्राम जातात तेन्ना आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स रजिस्टर्ड आसात ते येतात तेन्ना आमी स्वीप एक्टिविटी तांच्या मदीं घेता. केपें कसो आमी प्रोग्राम जेन्ना पॅन्डेमीक जावच्या पयलीं घेतिल्लो तेन्ना आमकां 700 महिला आयिल्ल्यो आनी आमकां बऱ्या भशेन लोकल अथॉरिटी जे तेंचे मामलेदार आनी सरपंच पंच हे जे आसा ताणें खूब हेल्प केल्लें आनी तेन्ना आमी तांकां सांगिल्लें कितें आसता तांकां इंडिपेंडंटली वोट करा, फियरलेसली वोट करा आनी वोटींग एथिकल वोटींग, फियरलेसली वोटींग आनी दुसरें म्हणजे तांकां फाटीं रावं नाका म्हणून सांगिल्लें. म्हणजे कितें वोटींग केलें जाल्यार केलें, तांणी केल्यार पुरो अशें म्हणून रावप ना आनी स्वताच्या मतान वोटींग करप. घोव सांगता किंवा घरची सांगता अमक्याक मार म्हणटा दबाव तशा अभावांनी तर इंडिपेंडंट वोटींग करा अशें सांगिल्लें आमी. आनी दुसरें तांच्या मदीं आमी ते रांगोळी कॉम्पिटिशन दवरलें. इवन आमी मेहंदी जे वोटर्स ज्या इंडिपेंडंट कशी म्हायती पावतली तांचे कडेन अवेरनस तांच्या हातूंतल्यान तांचे थ्रू कशें आमी हें करतलीं आनी तांणी आमकां मागीर भाजीची रांगोळी घालून वोटर्स डेचे आमकां एक बरें डेकोरेशन करून दिलें. अशें म्हणजे तांच्या मता प्रमाणे तांच्या आवडीच्या सब्जेक्टातून आमी तांकां कन्वे केलें. आनी आमी
स्टेट लेवल हातून तांणी खुबश्यो आमकां गेमी दिल्ल्यो हय, हाज्यो मतदार जाता खातीर शिकोवपा खातीर सापशिडी बी. सापशिडी सापशिडी. दिल्ली आनी लुडो मागीर आशिल्लो. लुडो आशिल्लो आनी तुमी डेवलप केल्ली ती मतदिशा. मतदिशा ही तांकां आमी थंय खेळपाक लायले. आतां हरशीं बायलो फुगडी धालो खेळटाच पूण जेन्ना तांकां सापशिडी खेळ्ळी थंय बसून डेमो केलो आमी तेन्ना तांकां चड म्हणजे मतदानाचे जे पळय हक्क आहा तांचे मेरेन तुम्ही इनग्रेड सिस्टमीन केला पावयले. इशा भायर तुमकां आमी फाटीं एकदां पळयलें कित्याक तुमी स्टेट नोडल अधिकारी म्हणून तुम्ही आमच्या गांवडोंगरी खोतीगांव अशे हे हय, भागांनी remote गांवांनी. ते कॉस्ट्यूम घालून सुद्धा तुम्ही गेले. आणि थंय तुम्ही कुणबी जेवण, साडी कुणबी न्हेसून साडी. गेले. आधी तुमचो अनुभव मॅडम सांगा. तुम्ही आशिल्ले हांव आमच्या आशिल्लें बरोबर तेन्ना. आमी गेल्ली हरशी ट्रॅक पॅन्ट्स आनी स्पोर्ट्स वेअर घालून दिसता शूज बी घालून आनी थंय वचून आमचो पेहराव वेगळो Change जाल्लो, change केलो जालो. आमी, इतलेंच न्ही तर आमी थंय स्वता रांदले सुद्दां आमी रांदले तांकां आनी तांच्या बरोबर रांदपाक जेवली आमी. जेवली आनी अख्खो दीस तांच्या बरोबर आशिल्ली घालयलो आनी आनी अशें करून आमी जो बॅरियर आसता तो कट आउट जालो. Cut out आयस केलो. ब्रेकिंग सेशन आशिल्लो तो आनी नवे वोटर आमी त्या हय. दिसा वोटिंग लिस्टान घेतले जे नवे voter. नवे वोटर्स आमी फॉर्म भरून घेतली तांची थंय फॉर्मा आनी तांचे मदीं एक 109 वर्साचे 109 वोटर वर्साची आशिल्ली. एक वोटर आशिल्ली आनी म्हाका खूब आनंद जालो तेन्ना की आमी आमच्या खोतीगांव ह्या गांवान वचून तांचे कडेन अवेरनस करून तांच्या मदीं रावन एक दीस घालयलो आनी तांकां अवेर केलें. आनी आमचे बरोबर आमचे सरय आशिल्ले न्ही हय. नावती सर आशिल्ले. नावती सर आशिल्ले. सो ताणी आनी गिटार घेवन घुमट घेवन भरपूर तांच्या पदां बी न्हंयचेर म्हणली. वचून उदक भरून भरून हाडले. हय. इट वॉज खरो बरो अनुभव खरो तुमकां. अनुभव घेतलो म्हणजे आनी तुमकां दुसरे हो जीवनातलो एक असो अनुभव मेळ्ळो वेचणूक आमकां. कार्यालयात काम करतना हय, तुमकां हय. मेळ्ळा. आनी त्या लोकांक आमी जेन्ना वचून मेळटा तेन्ना तांचे आनी आमचे बदले गॅप ब्रिज जाता. तांकां मागीर अवेरनस दिता आनी ती मागीर फुडें सरतात. नाजाल्यार तांकां दिसता की हे सगळे अर्बन एरिये खातीरच आसतले शिकिल्ल्या लोकां आनी खातीर सरकारी अधिकारी सरकारी तांचे बरोबर अधिकारी कशे अशे उलयतले. सो ही एक गॅप आमी कमी बरोबर केले. करता. आनी दुसरें म्हणजे आमी सगळ्यात इम्पॉर्टंट सगळ्या शिगमोत्सवान आमी आमचो रथ दवरलो. रथ दवरलो. हय, ते एक व्हडलो एक्सपिरियन्स व्हडलो घेतलो आमी. म्हणजे हे कोविडा पयलीं जाले पयली जाले शिगमोत्सव आणि कार्नवालान सुद्धा हय. आमी एक फ्लोट हे केलो Vintage आणि हे carnival. आमकां करपाक आमच्या कुणाल सर म्हणजे IAS आमचे ऑफिसर आसात तांणी गोंयचे खूब हेल्प केलें. कार्यालयाचे मुखेल वेचणूक अधिकारी तांणी म्हणटा खूब खूब आमकां कुणाल. प्रोत्साहनय दिलें आणि सपोर्ट केलो आणि स्वता सहभागी जाले ते खूप बरोबर. कडेन. बिचोली केल्लो तेन्ना ते स्वता स्टेजीर आशिल्ले. काणकोण केल्लो तेन्ना ते स्वता आशिल्ले. ह्या खातीर आमकांय प्रोत्साहन मेळ्ळें आणि मतदार जे रजिस्ट्रेशन करपाक येतात तांकांय बी बरें दिसतालें की आमच्या पर्यंत पावता. आणि सावथाक आमी एक आयकॉन रॅली केल्ली जे आमचे आयकॉन्स आसा तांकां GTDCची व्हडली एक ती ओलाव बस हाडली आणि तातूंत घातले आणि आमी फूल स्ट्रेच मायक घेवन सांगत गेली इंटरव्यू घेतले अनुभव विचारले. इट वॉज ग्रेट टायम एक्सपिरियन्स. हय सर हे आता म्हजें एपीक कार्ड धरुया हय हें ब्लॅक अँड व्हायट. हय. आतां तुमी नवे तरणाटे वोटरांक हय. दबाज्यान 25 जानेराक एपीक दितले हय. इलेक्ट्रल फोटो आयडेंटिटी कार्ड जे रंगीत आसतले. रंगीत आसतले. हें कलर ब्लॅक अँड व्हायट कलर आसा रंगीत आसतले. हें रंगीत कार्ड तुमी हे नवे वोटरांक जे आतां रजिस्टर जाता तांकां कितले प्राज मेरेन तांकां दितात तें अशें म्हणजे थोड्यांक तुमी दबाज्यान दितले बाकीच्यांक तांकां कशें कितें पावोवपाचो बी तुमचो तेंचे यत्न आसता? जंय काय BLO. BLO आसा BLOंतल्यान ती सगळीं कार्डां तांकां वांटून वतली. पूण आमचो आतां ते जे कार्यावळ आमी करतात थंय आमचो 2 जाणांचो भोवमान जातलो. 2 तरणाटे हे फावटी आमी ते मातशे लो की दवरला हय. कित्याक हाका वांटेकार कमी केल्या. Correct. ताका लागून 2 जाण तरणाट्यांक आमी आपोवन आपोवतात. तांचो भोवमान करून तांकां दबाज्यान दितले. दबाज्यान राज्यपालाच्या हातांतल्यान दितले. राज्यपालाचे हस्तुकी दितले. हय मॅडम तुमी आतां म्हणलो पळय एक शब्द आयकॉन म्हणलो पळय. आतां भारतीय वेंचणूक आयोगा वतीन अशें आमी आयकलां की जशें आमचे पंचायती राज आमची प्रणाली आसा जी सामकी हाजे वयल्यान ग्रामपंचायती वयल्यान आमची जिल्हा पंचायत हाजे वयल्यान राज्य पावंड्यार पर्यंत पावता. तेच प्रमाणे आमचो प्रत्येक विधानसभा सेगमेंट जो आसा
ताजे खातीर तुमी एक आमचो गोवा वेंचणूक कार्यालया वतीन एक आयकॉन नेमला अशें म्हणून आमच्या पळोवप्यांक सांगा हो आयकॉन म्हणटा कोण आसता आनी हाजें काम कशें स्वरूप आसता. हय, तो आयकॉन म्हणजे तो एक ज्याणे एक बरें कार्य केल्लें आसता आनी लोक ताजें अनुकरण करून ताजे भशेन जावपाक पळयता ताका आयकॉन म्हणटात. बरोबर. दुसरें तो आयकॉन आसता तो लोकांक एकठांय हाडून तांकां बरी प्रचार करपी हो आसता आनी ताजे दुसरें म्हणजे ताजे बॅकग्रावंड आमी चॅक करतात. इन्सिडंट रिपोर्टूय घेतिल्लो आसता की तो खंयच्या पार्टीक एफिलिएटेड ना आनी ताजे निपक्षपणान हें काम चालू आसतलें करतलो हे. आनी आमी कितें केलां जिल्ला पातळीचेर एक, राज्य पातळीचेर एक आनी कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवल म्हणजे विधानसभा सेगमेंट लेवलाचेर एक आमी आयकॉन्स अपॉयंट केल्ले आसा आनी थ्रू देम आमी तळागाळा पर्यंत हे सगळे अवेअरनेस पावपाक पावपाचें आमी हें करतात. ईशाबाई, जशें तुमी राज्य नोडल अधिकारी म्हणून वावर पळयतात अशें म्हणटात की भारतीय वेंचणूक आयोगाचे खरे दोळे आनी कान म्हणल्यार हे बूथ लेवल अधिकारी. कळ्ळें न्ही. आतां आमचे जे पळोवपी हे खिणाक ही कार्यावळ पळयता आसतले तांकां कॉन्फिडन्स जावचें, कित्याक खूब कडेन अशें तक्रारी येता की हे बूथ लेवल अधिकारी जे आसतात पळय न्ही तांचेर कुत्रे सोडप. ते बूथ लेवल अधिकारी हो इश्ट आसता, हो मतदाराचो इश्ट आसता आनी हो मतदाराचो इश्ट बेसबरे पद्दतीन तांचे मेरेन पावता. हो सरकारी कर्मचारी आसता, हो आपलें काम करून सांजच्या आदेशाक तांचे वोटरां मेरेन पावता. तुमी आमच्या पळोवप्यांक हे बाबतींत BLO हाजें काम प्रामुख्यान कितें आसतलें अशें आसता. BLO जो आसता, जो तुमी म्हणला आसा, तो एक गव्हर्मेंट ऑफिसर आसता. तो आपले दिसभराचें सगळें काम करून घरा जेन्ना वता तेन्ना जेन्ना ताका टायम मेळटा तो घरा थोडो वेळ कितें रावता आसतलो आनी मागीर तो वता आपल्या पार्टान, म्हणजे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीचे पार्ट्सान डिवायड केल्ले आसता आनी तितले ते BLOज आसता. आतां हे वतात, लोकांक मेळटात. जसो आमी एक प्रोग्राम उपक्रम राबयल्लो, म्हजो BLO म्हजो इश्ट म्हणून. सो BLO हो तुमचो इश्ट आसता. तो तुमचे कडेन येतलो, तुमचे डॉक्युमेंट्स कितें आसा जाल्यार तुमचे कडेन घेतलो, वेगळे वेगळे फॉर्म्सांची तुमकां म्हायती दितलो. फॉर्म नंबर 6 आसा, 7 आसा, 8 आसा, 8A आसा. तुमी कोणाची नांवां डिलीट करतली, नांवां एड करतली. तुमी जर नवीनूच पार्टान शिफ्ट जाला जाल्यार तुमकां नवीन फॉर्म दिवन ते तुमचें नांव भितर भरती करप. हय, सो इतल्या सगळीं कामां आमचो BLO करता. आनी BLO कडेन आयडेंटिफिकेशन कार्ड आसता आनी ते ऑथेंटिकेटेड आसता, जे आमी ताका CO ऑफिसान इश्यू केल्ले आसता. आनी BLO डायरी आसता. सो आपल्या पार्टान जितले मतदार आसता ते मतदार वळेरी बरोबरूच तो सगळ्या कडेन प्रत्येक घरांनी फिरता, विजीट दिता आनी प्रत्येक मतदाराची म्हायती त्या BLO कडेन आसता. सो इवन जेन्ना पब्लीक हॉलिडे आसता त्या दिसा सुद्दां आमचे BLO काम करतात. म्हणजे ही खरी एक आमचे पळोवप्यांनी नोंद घेवची की ही समाजसेवा व्हडली मोठी प्रकारची आसता. दोतोर, आतां हो आमचो राष्ट्रीय मतदार दीस आमचे देशभरान मनयतले, राज्य पावंड्यार मनयतले, राष्ट्रीय पावंड्यार, तालुको पावंड्यार, जिल्लो पावंड्यार मनयतले. आनी हातून तुमकां विंगड विंगड घटक जे आसात, जशें आतां आमी उलयल्यात दिव्यांग म्हणून आमच्यो भयणी किंवा ट्रान्सजेंडर वोटर आनी किंवा बाकीचे सगळे जे आमचे तरणाटे, हे सगळ्यांक घेवन तुमी हे राष्ट्रीय हे मोहिमेन हे आमचे मिशनान आमी मिशन मोडार काम करता. बरोबर. आतां अशें म्हणल्यार अतिताय जावची ना. म्हणटकच आतां तुमी स्वीप अधिकारी, म्हणजे स्वीप म्हणजे एक्चुअली सान्न म्हणटात, स्वीप कर म्हणटा. आतां स्वीप कर म्हणजे तुमी हे जे कार्य करता हातून तुमकां दिसता की तुमचो अनुभव सांगता तुमकां गेले साबार वर्सांनी आमचे मतदाराची जी पळय वळेरी आसा ती सुटसुटीत जावची. हातून आमचो गोंय वेंचणूक कार्यालय बेस बरो काम करता. आनी स्वीप तुमी मॅडम मागीर सांगा, पयलीं सराक सांगू न्ही, स्वीप हातून आमकां कितलेशें यश मेळ्ळा नवे मतदार एड करपाक किंवा ते मतदार जे पळय गेल्या तांचे नांवां डिलीट करपाक. हे संदर्भात म्हाका दिसता स्विपाचें काम क्वॉन्टिफाय इजिली करपाक मेळना. पूण जर तर पळयशी, म्हाका तो अनुभव आहा, कितलींची वर्सां हांव स्विपान काम करता. जे मेरेन जेन्ना स्वीप आयिल्लें तेन्ना सुरू जालां, तेन्नाच्यान हांव थंय आसा. आनी एक चॅलेंज कशी आमी घेतल्या ती. आनी म्हाका दिसता मार्जिनल
एफर्ट्स हय. आनी गेन्स आमी जे घेतल्यात हय, हय. ते म्हाका दिसता हळू हळू आमकां खूब लाभ मेळ्ळा तेचो आनी द गेन्स हॅव बीन इनॉर्मस. बरोबर. पूण ते एका वर्सान जायना, एका हितून जायना. आमी ते पावलां मारीत Continuous रावची. process. कंटिन्युअस कंटिन्युअस प्रोसेस. कंटिन्युअस मॅडम प्रोसेस. दक्षिण गोंयान कशें कितें जाता स्विपाची एक्टिविटी जी आसा पळय तुमच्या मते कित्याक तुमी थंय नोडल अधिकारी तुमी संपूर्ण दक्षिण गोंय तुमी भोंवलें. भोंवून तुमी काडला आसतलो विंगड विंगड मतदारसंघ विंगड विंगड वाठार शहरी गांवगिरो हातूंत तुमकां अनुभव तुमचो सरान सांगला तशें हो स्वीप कसो मेरेन कितलो मेरेन यशस्वी जाता अशें दिसता तुमकां? पयलीं लोकांक कितें दिसतालें की मतदान म्हणजे जेन्ना मत घालपाचो तेंप येता आनी उमेदवार उबे रावता तेन्नाच आमची याद जाता म्हणून. पूण आतां कितें जाता स्वीप एक्टिविटी खातीर आमी वतकच आतां कित्याक आयलें अशें जातालें. पूण आतां स्वीप एक्टिविटी करून आमी तांकां इतली अवेरनस हाडल्या हय, की हय. आनी आतां तांच्या मतीन घातला की इलेक्शन आयलें म्हणटकीर तो उत्सव मनोवपाचो हय, एक हय. फेस्टिवल शे लोकशाहीचो, करपाचो लोकशाहीचो. लोकशाहीचो. आनी तो मतदान म्हणजे फक्त वचून मत दिवप न्ही तर सतर्कतेन बायस रावनासतना आमिशाक बळी पडनासतना करपाचो हें अवेरनस क्रिएट जाला. आनी आतां आमकां आमच्या BLO आनी जे VFCs आसात विलेज फेलिस्टीन क्लब्स CLCs सगळे आसात मदत क्लब करतात. सगळे मेळून आमी इतली अवेरनस केला की आतां तांकां कळटा. आमी कॉलेजींनी 11वी 12वीच्या कॉलेजींनी जेन्ना प्रोग्राम केलो तेन्ना कॉलेज अथॉरिटीज सुद्दां आतां आमकां Support हेल्प करता. करपाक लागले मदत आनी करता. स्पेशली आमचे खातीर टायमय अलॉट करपाक लागले. करता. आनी दुसरें सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणजे आमकां अशें जाला की जे आतां 18 वर्सां जावपाक आयले ते लोक रावता आनी वतले आनी रजिस्ट्रेशन म्हणजे ते करतले. enthusiastic म्हाका आसा. दिसता ती Enthusiastic. मेजर गेन म्हणटात ती आतां जेन्ना कोण 18 वर्साचो Prospective भुरगो voters जे आसा, ते 17 रावतात आपूण रावतात. केन्ना 18 केन्ना काय वर्साचो आपल्याक जातलो, उजो- आपल्याक तें कार्ड मेळटलें केन्ना म्हणून. काय खुबदां order विचारता. दाखली आनी केन्ना काय फॉर्म स भरतले कित्याक की ते ऑलरेडी आमची इलेक्ट्रल लिटरसी क्लबान आसा. हय, 9वी हय. 10वीची भुरगे सुद्दां इलेक्ट्रल लिटरसी क्लबान Literacy आसता. club member जेन्ना आसा. ती पळयता की कॉलेजीच्या भुरग्यांक फर्स्ट टायम मेळटा तेन्ना तांकां खंय तरी आसता की आपल्याकूय मेळटा. बेगीन करून घेवचें. आनी ल्हान ल्हान भावनां आहा ती रावतात. आपल्या भयणीक मेळ्ळा आपल्याक मेळपाक मेळटलें. भावाक मेळ्ळा आपल्याकूय मेळपाक ना आनी दुसरें सर म्हत्वाचें म्हणल्यार की हो जो एपीक जो आसा पळय एपीक म्हणजे इलेक्ट्रल फोटो आयडेंटिटी कार्ड जें पळय आसा ते मल्टीपर्पज आयडेंटिटी कार्ड बरोबर. ते विंगड विंगड हाजे खातीर उपयोग करूं येता हय. हें म्हत्वाचें. हे आमच्या पळोवप्यांनी मुजरत नोंद करून तुका एक घेवचें. सॉलिड आयडेंटिटी मेळटा. तुका एक भारतीय नागरीक म्हणून तुका एक आनी एक बळगें अशें It's a मेळटा. pride to It's a have pride. that. आतां हें सगळें करून न्हय मॅडम तुमी आनी सर खरेंच पळोवपाक गेल्यार आमचे मतदाराची संख्याय वाडली आनी आमचें वोटिंगूय वाडलां. हय. ही एक खरी खोस भोगपाची. इतलें आमचें सुपुल्लें गोंय राज्य 10-11 लाख 10.5 लाख वोटर आनी आमी दर वर्सा विंगड विंगड वेंचणुको जावं त्यो विधानसभेच्यो जावं त्यो लोकसभेच्यो आमी उच्चांकूच करता. आतां सर वता वता आमच्या पळोवप्यांक एक तुमी संदेश बारीकसो 30 सेकंडान दिया की आमचो राष्ट्रीय मतदार दीस हो सगळ्यांनी आमी गोंयान हय. बरो आनंदान मनोवचो अशें. आमचो 11वो राष्ट्रीय मतदार दीस आमी 25 तारखेर मनयतलेत आनी हे फावटी हांवें थीम सांगल्याच आनी ती थीम एक बरी गजाल हांव सांगूंक सोदतां की वेंचणूक आयोग म्हणटा आमचे मतदार हय आमची इन्क्लुसिवनेस बरोबर. आनी आयज आमी एक कुटुंब कसो बरोबर. जर तर आमची लोकशाही घट्ट जातली बरोबर. मजबूत जातली तर आमचें हें मतदानाचें प्रोसेस आसा बरोबर. तें घट्ट जावपाक जाय. आनी तेका लागून ह्यो जेन्ना आमी दीस मनयतात म्हाका सगळ्यांक सांगपाचें आसा भोव करून आमच्या तरणाट्यांक की आमी हें बरे भाशेन घेवचें. जशें दिपाली मॅडमीन म्हणलां की दीस इज अ फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी अँड लेट अस कीप दीस फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी. आमी म्हणटात ते लार्जस्ट डेमोक्रेसी इन द वर्ल्ड सगळ्यान व्हडली डेमोक्रेसी लोकशाही. आमी सगळ्यान मजबूत डेमोक्रेसी जावची म्हण ही म्हजी मागणी. बरोबर. सर खरेंच बरें सांगलें तुमी. इश्टानो हो आशिल्लो आमचो आयचो राष्ट्रीय मतदार दीस 25 जानेराक जो मनयतात त्या संदर्भान एक उजवाड घालपी कार्यावळ. जशें सरान सांगलां आमची लोकशाही भारत देश हो सगळ्यान तरणे पिरायेचो देश आनी आमची लोकशाही तरणे पिरायेचे वोटर सगळ्यान चड आसा आनी हे तरणे पिरायेचे वोटरांक घेवन आमी फुडें वतना जशें सरान म्हणलां घराबो फॅमिली युनीट आमचो घटमूट जावचो आनी सगळे 90-95 करोड वोटर एक जावचे आनी हो आमचो लोकशाहीचो प्रवास हो फुडें व्हरचो. आनी सर तुमी हांगा आयिल्ले बद्दल सर दोतोर तुमी मॅडम इशा आनी मॅडम दिपाली तुमकां
ह्या राष्ट्रीय मतदार दिसाची परबी दिताच आमी आनी तुमकां बरें आरोग्य आवडेता आमी तुमी हे तुमच्या वावरान अनइंटरप्टेड फुडें वचचे तुमकांय आमची परबी. काय आमची देव बरें देव देव बरें करूं.